परत एकदा सगळ्यांचो येवकार एका नव्या व्हिडिओचेर. ह्या विकात 2 व्हिडिओ येवपाचे आहा. कितें रे राजदीप हा दाखय तर मरे. हां गुड तुका. मागीर आतां आसा रॉड हांवें घेतला. जस्ट वो ओल्ड रॉड पयलींचो न्यू घेतला. आनी आमी वयता जेवण करपाक बिकॉज म्हाजी कजन येयल्ले आसा आनी आमी सगळे मित्र मंडळी भरपूर जाण आसा. हांव आसा सद्या सपनलागेर आनी ती सगळी वयर आसा. थंय मिरसांग काडटा आनी सगळें नुस्तें निवळ करता आसा. आनी थोडें नुस्तें थंय नुस्तें निवळ करया म्हणलां. सो जाता तितलें हांगा काम करता आनी हांव सद्या मुखार वयता हांव सुदीन बिकॉज थोड्यांक कुल्ली बी जाय खंय. सो कुल्ली जाय म्हणटना आमी ते लास्ट जेवण केल्लें थंयसर आमी ते पावस बी येयल्लो पळय तो. सो थंय वचपाचें आनी ते बांय आसा पळय ती बरयली भरपूर जाणां विचारलेलें आमी तो वॉटरफॉल सॉरी पॉन्ड शें केलें पळय आमी तें. सो थंय वचपाचें आनी थंय हे रोडान हांव ताका नुस्त्याचो वेस्ट लावन म्हळ्यार तकली लावन ती कुल्ली काडपाचो असो म्हजो प्लॅन आसा. ऑलरेडी लोक गेल्लो आसा कुल्ल्यांक मुखार बट हांवें तांकां सांगलां की तेंच्याक चड हांव काडटलो. म्हाका खबर आसा थंय मोटी मेळटा म्हणून. आनी ग्रंथीक हांगसर येयलो आसा गाडी घेवन तुमी पळोवपाक शकता. बायक घेवन येयल्लो आसा. ओके सो पळोवया कसो तें. आतां आमी हांगा तुमी पळोवपाक शकता ह्या प्लेसीर पावले आसा आमगेल्या पयलींच्या स्पॉटाचेर. आमचे स्विमींग पूल आनी हांगसर आमी तो आडे घातलेलो तो उदक बेश्टें बारीकशें आसा. आनी फाटल्याच्यान पळया तुमी सगळें सारकें प्लास्टीक फ्री झोन. आनी जालें प्रॉब्लम मेन सामकें अशें कितें की आतां आमी येयले आनी तुमकां दाखयता बॅक कॅमेराचेर कितें जाता तें पळोवपाक शकता. इतलीच पळय नुस्तें पळय हांवें तुमकां नुस्तें दिश्टी पडपाना अशें बट थंय वाळे आसा मोटेले 2. थंय भितर एक होलसो जालो आसा केव शी तेजो नुस्तें आसा आनी ती व्हाळे आसा पळय ती 2 मोठी भितर आसा. आनी हांव कुल्ली काडपाक हांगसर येयला रॉड मागीर थंय आसा आनी ती पिशव्या भितर नुस्तें आहा बारीक बेश्टें. तर आतां स्वयं आनी ग्रंथीक हांगसर पावले आसा आनी आमी मातशें सकयल येयल्या. उदक सारकें कमी जालां. आमी पळोवपाक येयल्या कुल्ली मेळटा कोण आमकां. ओके सो उदक पळया तुमी पळया कितलें कमी आसा तें. त्या फावटीचो उदक चड आसलें आनी कुल्ली रोखडी मेळ्ळी आमकां बट आतां उदक चड कमी आसा. दाखयता जेन्ना हें उदक चड येता तेन्ना बरें दिसता पळोवपाक सुद्दां. ओके सो थंयसर एक उदक सांठलें आसा थंय कुल्ली भायर आसा आमी धरतले नाल्यार गरी हाडलाच आमी. गरयेन आमी तांकां लालच दिवन काडपाचो प्रयत्न करता. सो मुखार मेळटा तुमकां रोकडोच आसलें कितें. ओके सो हांव हांगसर बसलो गरी घेवन पळया कितें मेळटा जाल्यार. कितले टायमान आमकां एक कुल्ली दिश्टी पडला आनी पळोवया ग्रंथीक कितें धरपा जाता ग्रंथिकान. आसा ती कुल्ली फाटल्यानचेच जाल्यार पळय रे गोलये भितर हात मार. खंय गेली ती. इधर ही थी वो मैंने देखा है उसको. परत फातराक गेली आसा. ओके सो एक बारीक सायजची पूण बोणी केली आसा आमी. पिशवी आहा रे पिशवी हाड रे तेन्ना पळया उदका नंतर कुल्ली आसा वयर ना फातर काडून मेळटलो पळयता मुखार. तुमकां आतां दाखयता हांगसर बी एक बरो प्लेस आहा जेवण करपाक. आमी खूब पयलीं हांगा येताले बट हें मागीर सोडल्यान थंय न्हावपा बी मेळटा. हे सारके ओल्ड प्लेसीस अशें म्हणटा आतां हांगा कोण जेवण करना वयरच करता बिकॉज स्विमींग पूल आसा. पूण हो प्लेस पळया तुमी बेस्ट प्लेस थंड सारको. मेन म्हळ्यार प्लास्टीक फ्री कांयच टेंशन ना. जंगलान भितर डीप येल म्हणटा आनी सायडीच्यान उदक अवेलेबल आसता वयल्यान फ्रेश वॉटर अशें थंय व्हांवता. आनी हांगसर रांदपाचें थंय चुली घालपाक फातर सुद्दां आहा रांदपा लागून. ओके सो हांव मुखार सकयल देंवता आयलेले पळया कुल्ली मेळटा जाल्यार ते वयर आसा. आनी हांगसर म्हाका या सुद्दां कोण येयलो गांव इतले बेगीन आमी येयल्या म्हळ्यार इतलो अशें हें करून इतले दिसांनी कोण येयलेच नासले. आनी उदक पळया तुमी कितलें फ्रेश आनी थंड सामकें. तर 2 कुल्ली पळयल्या आमी आनी तुमकां दाखयता उदक तुमी ते पळोवपाक शकता. थंयसान आवाज येता उदकाचो उदक अशी येता आनी हांगसर स्टॉप जाता. आनी तेजे मुखार पळया तुमी तेजे मुखार तुमी पळोवपाक शकता फुल्ल सारकें एमटी उदकच ना. आनी इतली उदक हांगसर देंवता तें सगळें हांगसर जिरता म्हणल्यार अंडरग्रावंड जाता. इतली उदक येता आवाज अजुनूय हांगा म्हणल्यार इतली वयता. आनी हें पळया इतलें उदक सांठलें आसा तेजे वयर सामकें फातर सगळें आनी कांय ना थंयचेर उदक वयता खंय सगळें उदक अंडरग्रावंड जाता. ओके सो हें लास्ट हांगा तें सकयल उदक ना
तेजे मुखार आसतले बट तेजे मुखार वचपाना आमी हांगसून परत वयर येतले. हांव तुमकां दाखयता तुमी हांगसर पळोवपाक शकता हे पांय लागले आसा पळया कितली पांय लागले आसा पळय सगळ्या पांय लागले आसा आनी सगळं रेम आसा मोव सॉफ्ट माती आनी हांगसर सगळ्या पांय लागले आसा पळया हे जे होल जाले आसा पळय ते वायल्ड एनिमल्स आसा पळय तेंचे पांय मे बी जावपाक शकता बायसन गॉयलेट जावपाक शकता आनी हांगसर तो बसले बी जावपाक शकता. हांगा सगळ्या पांय लागले आसा आनी हे हांगा कित्याक बीन येता उदक पिवपा लागून हें उदक बेगीन जिरना सो हें अशेंच उरता बिकॉज तेचे ग्रावंड लेवल वॉटर आसा पळय तें चड आसा आनी सो जनावर जीं येता पळय न्ही रानांतल्यान तीं अशीं येता तेन्ना पांय लागता तेंगेले तीं उदक पिता आनी वयता सो अशें तें हांगसर सो हेका म्हणटा आमचें लोकल नेचर सगळें बरें करून रावता सिस्टमॅटीक रातचो तेंचो टायम तेन्ना आमी येना आमी येता दिसाचे तेन्ना तीं आपलें पोट भरपाक वयता आनी आमी येता कुल्ल्याक पावपाक शकता की आमचे सगळे आतां सिस्टम येयल्ले आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता आमचे दिव्यांका ग्रहिना आनी दिव्यांश तसोच लोकी बी येयलो आसा आनी पेटो हो आमगे पेटो आनी रायली बी येयली आसा खबर ना खंय गेली ती आनी सोनाली हे पळय हात दाखयता दिव्यांश खंयच्यान येता राया रायली रायली बस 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 रायली जार जाला पेट उदकाचो येता आनी सगळी आमची अजून काय जालें ना अजून खूब येवपाची उरलें आहे पळय पळय कशें ते पळया हेका कशें ते पळया उरली ना पेट न्हावपा लागलो ए शे दिव्या आतां तेका सोडयलो मरे तुमी दिव्याच्या पळया कशें तो घट्ट का ए दाल ताक पळय रे दिव्या हांगसर आमचो सिस्टम मारुडी बुड नको बरी दिसता खंय दिव्यांका सामान सारकें खंय रे तो येयलो पळयलो तूं उदकांतल्यान येता यस दादू कितली वाळे आसा खबर आसा काढ आनी कोणी पडलो आणि 5 जण किती पावले आनी 5 जाण येवपा उरल्या कुल्ल्या गेल्या खबर ना कुल्ल्या गेल्या रे तर सगळे हांगसर पावले आसा आ ग्रहिना हांगा धांवतले तूं पळोवपाक शकता ग्रहिना हे पळय असो जाल्यार सिस्टमान तुमकां मातशें मेळटा रोकडोच पळोवपाक शकता सुदिक्षा पडले आसा तगली पडली गो ए पळया तेका आतां तेन्नाच व्हिडिओ बंद केलो कितें गो एकल्याकान केन्ना पळोवपा जाय तकली माथ्या मारून फोडली पूण मागीर व्हिडिओचेर लायव्ह येवपाक चुकलो तूं मातशें व्हिडिओ येयलो गेलो व्हिडिओ येयलो आसा दिव्यांश म्हळ्यार गेलो तर बसली आसा दिव्यांका तुका दिसता पयस गो सांग म्हाका पयस परा तूं हांगा बसपा जाय न्हू तुका तूं भिता हा दिसता ना सोड ना सोड तर सद्या हांगसर दिव्यांश येयल्लो आसा आमचे लागीं दिव्यांश कम हियर हांगा बस सारको बस मरे कसो बसला बस रे डायरेक्ट आम बसल्या कशें पळय मरे बस तरी आमचे हांगसर तुमी पळोवपाक शकता तयारी जोरान चालू आसा आनी सिस्टमॅटीक सोनाली मातशें फॉलो करा रोकडे इंस्टाचेर आमी हांगसर बेश्टो उजो घातला पळय एक बेश्टो पळय पळोवपाक शकता हांगसर आमी देवा गरम आसा सारकी पळया तुमी आमी कुल्ली भाजला हांगसर हें फक्त फस्ट बेश्टो भायलें कवर आहा भितर मांस जें आसा तें तशेंच आसा बरें आनी तें गरम आसा सामकें तर हांगसर सद्या तरी दादू कित्या रायस प्लेटी सांग इसवण आनी तो मोरसो बी आहा ताल्लो चिकन आनी कुल्ल्याची किसमूर
आणि हांगसर गौरव दोन प्लेटी रायस प्लेटी घेऊन हा आणि हांगसर चालू हा सगळे तशेंच सुदीन हांगसर आसा वयर मॅडम जोल तू आला अशी भाजी आमकां कोण हाडना आणि सुदीन हांगसर लागले आसा कितें मारता कितें मारता कांदा मेरे स्टायल में आणि अय सालाद कोण खावपाक ती इतली हे वाड्यार शिगम्या गेल्ले आमच्यान मुगो माउंटन डरकेची ते सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर वयल्यान नजारा आमचो थंयसर बारीक बारीक जी भुरगीं आहा आमगेली बारकेली तांकां आमी पयलीं जेवपाक दिल्ले आसा थंयसर आनी मॅडम येयल्या आनी हांगसर सद्या तरी सगळीं जेवता आनी आमी बरोबर जेवपाचें रावल्या ओके सो आमचे असो सीन आहा सद्या तरी तुमी पळय मातशें कितें केलें जेवपाक चिकन चिकन कितें ग्रेवी का चिली ग्रेवी आनी आणि सुंगटा कडी कुल्ल्या किसमूर सालाद आणि चिकन फ्राय दाखव आनी कितें उरलें न्हू गो किसमूर उरली किसमूर झाली सांगली तुम्ही हांगसर पळोवपाक शकता हो ग्लास मागे न्हू हो कोणा गो ही म्हाजी प्लेट मातशी घेता तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर चिकन आसा किसमूर आसा मोरसो आसा ताल्ले आनी ड्राय फ्राय तशेंच सालादा आनी मेन जाय तेंच आसा तें म्हाका खबर ना सुदीन घेवन येयला आवल्यान तूं म्हाका जाय तें कोण घेवन येयलो म्हाका खबर ना आमकां जाय काकडी स्पेशली काकडी म्हणलं तुगे कांदा आमी सद्या तरी तुका जेवपाक रे हितू चोवपा सारकें पुरो काकडी तुम्ही पळोवपाक शकता सुदनान म्हाका स्पेशल हाडलेली आनी सिस्टम आमची जेवले तर सगळे आमी पोट पळया कशें भायर सरले आसती आनी हांगसर आमी 10 मिनिटांनी जाय स्वयं पोट जाता स्वयं आमच्या धाबा बरो आता येईल तुका एफ दाखय एफ ना तर आमी सगळें पॅकअप करता हांगसर आतां जेवण जाल्लें आसा आमचें आनी हॅलो कसं जेवण जस्ट एकदम फर्स्ट क्लास एक नंबर जालें सगळ्यांनी येयले आनी बरे भशेन जेवण जालें ओके दादू सद्या आमगे फॉर्मा आसा तूं सगळें पळोवपाक शकता हांव सद्या फॉर्मा आसता हे पडले ते उदळ हे उदक पडलेले तगली फोडून घेवपा मातशी उरली नाजाल्यार आमकां जेवण जालें एक फावट पडलो कसो पडलो सांग आपूणसा पडलो आनी तकली फादर कित्याक दवरला पळय कित्याक दवरला तकली दुखता म्हणून फादर दवर तूं तर सध्या आमचें जेवण जाल्लें आसा एक नंबर जालें आसा आनी सगळें फ्राय चिली आनी ग्रेवी म्हणटा पळय एक नंबर केल्ली आसा थँक्स फॉर आर कूक सोनाली प्लॅन सोनालीलो आनी जबरदस्त पार्टी जाल्ली आसा आमची आनी हांगसर मॅडम मा बी येयली तुगेली मा कांडा खंय आपूण हें पडटा न्ही आनी हांगसर सद्या तरी व्हिडिओ हांगाच काबार करपाचो चिंतले आसा हांवें दिव्यांश बाय बाय कर बाय बाय कर बाय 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 तर व्हिडिओ हांगसरच काबार करता तुम्ही जर तर व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार प्लीज चॅनलाचेर सबस्क्रायब करात तसोच व्हिडिओ लायक बी करात आनी शेअर बीन करात ह्या विकाक 2 व्हिडिओ येवपाचे आसा हो व्हिडिओ मातसो लेट येतलो आनी कालचो व्हिडिओ बीन आज नाल्यार फाल्यां तर येतलो आव देवा हांगसर सगळें उदक जालां कमी आनी तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान सो तुमकां मेळटा रोखडो नेक्स्ट व्हिडिओ सारको जबरदस्त आवाजाचो बिकॉज नेक्स्ट संडे आमी वचपाचें आसा एक कडेन सारकें आनी मोस्ट वेटींग म्हणटा 1 वर्स जालें आसा आमी रावले आसा तो थंय आमी वयतले म्हणून बट 1 वर्सांनी आमीचो प्लॅन फिक्स जाल्लो आसा आनी आमी थंय वयतले ताका मेळपाक आनी थंय फिशींग करपाक अशें सगळें सस्पेन्स ना बट थोडें सस्पेन्स धरपा पडटा सो सगळें सिस्टमॅटीक जाल्लें आसा नेक्स्ट संडे आसा जबरदस्त व्हिडिओ जावपाचो तुमी चॅनलाक सबस्क्रायब करून दवरियात आनी व्हिडिओ शेअर करा लायक करा तुमकां मेळटा रोखडो नेक्स्ट व्हिडिओचेर बाय